प्रदेश म्हणटा आणि आमी जर तांकां घट केलो जाल्यारूच म्हाका दिसता आमी ह्या देशाक फुडें व्हरपाक शकतले आनी ह्या लॉकडावनाच्या हातूंतल्यान लॉकडावन जालो स्टेट वायड कर्फ्यू जालो हे सगळें जेन्ना बंद जालें तेन्ना लोकांक भाजी किंवा धान्याचो आदार दिवपी हे तुमीच शेतकार आशिल्ले आनी म्हणून तुमचे सगळ्यांचे पयलीं म्हणल्यार आभार मानता आनी हें सगळें करता आसतना खंय तरी आजच्या ह्या पॅन्डेमीक आसत महामारीच्या काळांत तुमकां म्हजे कडल्यान एक बारीकशी मदत जावची म्हणून एक बारीकशें हें पावल आमी घेतिल्लें आसा तें फर्टिलायझर जें आसा सारें जें आसा हें वांटपाचें काम आमी घेवन एक आमचो खारीचो वांटो फूल ना फुलांची पाकळी असो आमचो एक प्रयत्न आसा आनी तो तुमचे कडेन पावोवपाक लागून आज आमी हांगा आयिल्ले आसा हें दिता आसतना सुद्दां आमी कृषी विज्ञान केंद्राक आमी कॉन्टेक्ट केलो आनी खंय बऱ्या पद्दतीन आमी बऱ्या तरेन ते तुमचे कडेन पावतले त्यांचे विचार कारण ते ह्या फार्मिंगाचेर ते इतले अभ्यास करतात आणि त्या हातूंतल्यान तुमचे कडेन ते बऱ्या तरेन बरे विचार पावतले शेता बद्दल आणि तुमी इतली वर्सां शेतां करता तुमच्या ज्ञानान मातशी भर पडटली ह्या उद्देशान आमी आज हो कार्यक्रम दवरलेलो तुमी खूब मोठ्या संख्येन हांगा आयले त्या लागून तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता असेच कार्यक्रम हेच्या फुडें सुद्दां आमी आयोजीत करतले असोच सपोर्ट तुमचो सदांच आसतलो अशी आशा दवरता आणि जेन्ना आमी शेतकारांक लागून खूब गव्हर्मेंट स्किमी आसा ह्यो स्किमी आसात सबसिडी आसात ह्यो सबसिडी तुमचे कडेन पावपाक लागून म्हजो सदांच प्रयत्न आसतलो आनी त्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्यान सुद्दां फुडल्या ह्या एक दोन म्हयन्यान जशें हें कोरोनाचें सावट कमी जातलें त्या हातूंतल्यान सरकाराच्या मार्फत ह्यो सबसिडी किंवा स्कीम एक्सटेंड करपाक लागून आनी ते तुमचे कडेन पावोवपाक लागून इम्प्लिमेंट करपाक लागून एक कॅम्प आमी आयोजीत करपाचें थारायिल्लें आसा तेजे डिटेल्स आनी तेजे केन्ना जातलो कितें जातलो हें तुमकां फुडें आमी सांगतले पूण अशें तुमचे सगळ्यांची मदत आनी तुमच्या सगळ्यांचो सहभाग असोच हेजे फुडें सुद्दां आसचो अशी विनंती करता आनी म्हजो जेन्ना सपोर्ट तुमकां लागतलो तेन्ना हांव सदांच तुमच्या बरोबर आसतलो इतलें सांगता आनी म्हजी हेजे पयलीं तुमकां बऱ्यो टिप्स नाजाल्यार सजेशन्स तुमकां हांगा म्हणजे कृषी विज्ञान केंद्राचे जे अधिकारी डॉक्टर्स आसात सायंटिस्ट आसात तांचे कडल्यान मेळिल्ले आसा. आमी पॅन्डेमीक चालू आसा पॅन्डेमिकान सगळी कडेन सगळे बिजनस बंद आसा
कांयच चलना लोकांक जर आमी भायल्यान भाजी हाडटाले किंवा भायल्यान धान्य हाडटाले ते खंय तरी अफेक्ट जाला पूण ह्या टायमार जर कोणें ह्या गोंयकारांक आमच्या सगळ्यांक मदत केली तर ह्या तुमी सगळ्यांनी फार्मरांनी आज खूब जाण भाजयो रोयता खूब जाण आनी धान्य रोयता आज खंय तरी हो देश आमी कृशी प्रधान देश म्हणटा आनी हाजी कंप्लीट इकॉनॉमी जी आसा ती शेतकाऱ्यांचेर डिपेंड आसा आनी हें सगळें जाता आसतना खंय तरी आमी शेतकाऱ्यांक फुडें काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता हो म्हाजो बारीकसो प्रयत्न बारीकसो एक एटेम्प्ट आसा की खंय तरी हांव बाकी सगळ्यांक ह्या हितूंतल्यान म्हाजें एक फुल ना फुलाची पाकळी आमी जशी म्हणटा तशें खंय तरी एक बारीकसो म्हजो हेल्प म्हाज्या सायडीच्यान खारीचो वांटो कारण तुमी शेतान वावरता आसतना खूब मोठें काम करता पॅन्डेमिकाच्या काळान कोणाक भाजी जाय आशिल्ली नाजाल्यार कोणाक धान्य जाय आशिल्लें कितें आशिल्लें ते सगळे लोक आमच्या गांवांनी येताले हें सगळें घेवपाक लागून आनी आज म्हाका अशें दिसता की जर तर आमी आमचो देश फुडें व्हरतले जाल्यार आमी शेत हें कारण शेत हो ह्या देशाचो कणो आसा शेतकार हे देशाचे कणो आसा बॅकबोन आसा आनी म्हाका दिसता की ह्या हितूंतल्यान खंय तरी प्रत्येक आज फ्री डिस्ट्रिब्युशन ऑफ फर्टिलायझर्स आसात हेच्या फुडें वचून म्हाज्या हितूंतल्यान हांव सरकाराच्या मदतीन खंय तरी सरकाराच्यो स्कीम आसा फार्मरांक लागून त्यो तुमचे कडेन पावोवपाक लागून प्रयत्न जातलो ताका लागून कॅम्प घेवचे पडत नाल्यार आनी कितें अवस्था लावची पडत जाल्यार ते सुद्दां सरकाराच्या माध्यमांतल्यान घेवपाचो हांव प्रयत्न करतलो आनी ते डिटेल्स तुमकां हेजे फुडें कळटले म्हणजे जेन्ना आमचो फिक्स जातलो प्रोग्राम तेन्ना आमी तुमकां सांगतले आनी ते जेन्ना कॅम्प हांगा जाता ते फक्त येवन लॅक्चर दिवन वचचे ना तर ते तुमकां अवेल करतले आनी त्या हितूंतल्यान कोणाक जर ती सबसिडी किंवा ती स्कीम अवेल करपाक जाय कोणाक घेवपाक जाय जाल्यार ऑन द स्पॉट ती घेवपाक मेळटली हेजो एक तेजें हें हांव करून दवरतलो की ती हांगा सगळ्यां कडेन पावपाक जाय नाल्यार स्किमी अनावंस जाता अवेरनेस जाता आनी मागीर ते कोण घेवपाक पावना हें जावपाक जायना त्यो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय लोकां कडेन पावपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी त्या हितूंतल्यान हांव तो प्रयत्न पावोवपाचो प्रयत्न नक्कीच करतलो आज सकाळच्यान कार्यक्रम जातात आनी आमचे कृषी